कशी आहे तुम्ही बरी आहे न्हू आम्ही बरी आहे शेणोनाच प्रॅक्टीस करता आपल्याले आणि हांव बसून सद्या कितकोल तें शूट केलें तें शेअर करता तुमचे कडेन ओके चयल्या जाली आतां स्टार्ट करता व्हिडिओ आणि फ्राय रायसा रेसिपी आसतली आणि मातशें मडवो गेलोली मागीर तें थिंगा कितें शेअर केलें तें चयल्या जालें ओके दॅट्स इट थोडेशें शॉपिंग हाडलां ऑस्करा गेसान हिंग फ्राईंग पॅन दवरला सगळे वेजीस फ्राय करता हे ओके आणि फ्राय रायस करता एश करून आतां मिक्स घायला ऑयल घायला आनी फ्राय करता रायस कूक केला हांवें पयलो करून दवरलो रेडी ओके हितून एक मॅगी क्यूब घायला 2 एग्स घेयले तितून सॉल्ट घायला आनी बीट केला आनी पावडर करता ओके ते फ्राईंग पॅन आतां रायस मातशें हें करता फ्राय करता ओके हितून घाले पेपर आनी बरो हें कोराय आनी मागीर वेजीस घाता दाखयता कितें करता तें मॅगी घायल्या ते सगळे वेजिटेबल हांवें हितून घायलोले मिक्स केलोले आनी एकाय बी एक मॅगी घायल्या मात टेस्ट येवपा हांव कोत तेश कोन्न शेअर कोरता तुमचे कडेन वेजिटेबल फ्राय रायस तेश कोन्न हितून घायला आनी बरो मिक्स दिता तेका आनी मागीर सॉस घातले ते हो रेड चिली सॉस ग्रीन चिली सॉस आनी हो डार्क सॉस यूज करता म्हणजे क्वॉन्टिटी वायज हांव म्हाका जाय तितूलो घातले घाता आतां बरें मिक्स करून घे आतां मागीर वेज फ्राय रायस वेज आनी एक फ्रायड रायस रेडी तुमी ट्राय करा आनी सांगाय म्हाका सारकी क्विक सारकी रेसिपी मॅगी बी घालय टेस्टा सॉल्ट बॉल्ट ओके रायस कूक करता हांवें सॉल्ट घायलोली आनी ऑयल घायलोली स्टिकी जायना जावपाक हाचो हो रायस यूज केलो आनी मिक्स वेजीस हे यूज केले सारके क्विक काट करपा आनी टायम नात म्हणून ओके सो मार्गांक गेलो तेन्ना मागीर तेका पिझ्झा जाय म्हणपा लागलो सो थिंग पिझ्झा डॉमिनोजांक गेलोली थोडेशें शूट केलें थिंगा चड अशें न्हू आनी मार्गांव देखून आतां थिंग कितें गेलो तें थिंगा आनी करूं पावना पावस पडा आनी मागीर येयली आनी मागीर थिंग बसोली आनी शेनोनान पिझ्झा बरो इन्जॉय केलो तेका सारकें लायक मागीर चल या म्हळें ओके चोय म्युजीक आहलो मू तेंगा वॉयस ओवर घालपा पडलो म्हाका कित्याक मागीर कॉपीरायट येता न्हू सो तेका लागोन घालूंक मेळना सो बरें आहलो तेंगेलें ऑफर चलताय सो चोय वसाय ट्राय कोराय ओके मेळची मागीर बाय सद्या आतां व्हिडिओ हिंगा सो एंड करता ओके आनी मेळटा मागीर नेक्स्ट व्लॉगान बेल आयकॉन प्रेस कोराय तुमकां नोटिफिकेशन येतोलें आनी लायक जाता जाल्यार शेअर कोराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन आनी चॅनल कोण सबस्क्रायब केलें ना तें सबस्क्रायब कोराय न्यू आहाय ते ओके सी यू देन टिल देन बाय टेक केअर लव यू गुड नायट बाय